Bapace, ani putace, ani povit, atmece navi, amen. Kirtana, ekshe, donu, bavisavivol, Psalm 102:22, Rastra, tashins, raja, zumuzatili, ani serves parace, aradan, kirtili. Oimagal, bauno, ani bainino, azami, pradek podi, novian, sangata merlia, ya panchwe haptiandu, ami prachit kalarasam. Bola ginzataam, sumia chati, sarune chi, ghadita, ni alum, asprad amidi migalea, sumia makar, sumia kmaima devia, tacher dist galea, taka man kariani gavian gite, man ani mahima, aradan tuka sumia. Man ani mahima, aradan tuka sumia. सरगी संसारी सर पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सुम्य वही वेला खड़ा पूर्वी शब्द असलो तो शब्द देवा सुम्य असलो तो शब्द देव जावन असलो तरी आमचे खातीर आमच्या मोगान आमकां सोडोवंक आमकां बचाव करूंक तो शब्द मनीस जालो मास जालो आनी आज ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर तो हजार जाता ते सुमयाक आमचो मोग करचे आमकां सोडवण दिल्ल्या मान करया न मान करया वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देपोन तुझे लिपो मुनशा कुड घेऊन आयलो पाताक माग सांडू मुनीस जाऊन जियेलो उंड्या रूपी मुनशाक तुवे सांगा तुझो भोगचाक सदास दिलो माननी महिमा माननी महिमा आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या हरी एक दिंबी सरगी सोमसारी सर पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका आराधन तुका सुम्य शब्द मनी सावन आमचे बरीस जियेल्लो जेसु आमचे बरीस कष्टल्लो जेसु आमचे बरेच ताळण्याक बळी जाल्लो जेसु पदाक मात्र सोन्नो हेरे सगळ्यांत आमचे बरेच जाल्लो निमाने शिवणार शेसांक आपले पाय दुंच्या तांचो विशेष मोग करच्या अखेर पर्यंत आणि संपूर्ण तरान मोग करच्या तांकां संगता घेऊन तांचे पाय दुवन आपलो मोग दाखयिल्लो समय आनी आपणाक संपूर्ण तरान बली करन बलिदान भेटोवन आमचे खातीर निमाने घडयेत निमाने जिवनार पवित्र सक्रामेंत घडिल्लो जेसु आसेस सक्रामेंतांत उंड्या रोवपाक आमचे खातीर हजर आसचो जेसु तसो मोग शिसांक मात्र न्ही आसा आमकां कळीत करचो जेसु आमच्या काळजांनी वचचो जेसु ताची कृपा आमकां दिवचो जेसु तसो मी आमकार आमी आसा तसो आमी मोग करया ताका आमी पळोवया ताची गोडसन आमी साकया ताका मान करया आराधन करया निमान्या त्या जिवनार निमान्या त्या जिवना मोगा मंदा मेंदिलो सेवे जीवी जोरों
तुझे कुड़ी बदलो मुझा उगड़ा सकरा तुनो सोम्या तुवे शीसा का देशीलो माननी महिमा माननी महिमा आराधन तु कस्मिया आराधन तु कस्मिया हरि एक दिमी सर्गी संसारी सर पड़ता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका सोम्या जुनी हाथ बाण आराधन करिया हालेलुया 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 मान तुका महिमा तुका आराधन तुका वंदन स्तुति हालेलुया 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 थैंक यू लॉर्ड थैंक यू जीसस सो ओम सुवंजला वसुरे 3:16 वोळु अमका कळी दर्शन उतर जॉन 3:16 देवचन उतर अमका मंता देवान संसार सो सोई मुखेलो की तने आपला एकल्यास पुता को पुण दिलो तका सत्मान तिला कोणासो सुनास जैन जाऊंचा मगार तका ससनिक जीवित आशा जॉन चैप्टर 12:32 जुआम सुवंजला वसुरे 12 30 आनी 2 वोळ जेजू आमकां सांगता आनी म्हाका धरनीरता न्हूं सुबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो वेन आय एम लिफ्टेड अप आय वील ड्रॉ ऑल पीपल टू माय सेल्फ जो हांव सोंजला वसवर 3:14 आनी 15 वोळ परत आमकां वाचूंक मेळटा सर्गींत हांव जशें मैजे नरण्यान सर्पाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय चवळ ताका सत्मान तेल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाबतलें जेन्ना मनशा पुताक उंच उबारतात तेदळा ताका सत्मानच्या ताचेर दीस घालचे हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाबता वैमगाळ भवा आनी भयणी हर एका दिसा आमी सोम्या मुखार येता सक्रामंत मुखार येता सोम्याचो मोग आमी नियाळटा सोम्याचेर दिश्ट घालता सोम्याचेर आमचो विश्वास आमचो भावार्थ परगडता तर तस्सो सोमी आमकां कितें ताणें जोड दिला ससनाचें जिवीत एकवटेन धेने आमचीं पातकां पिडा शिडा आनी आमकां चैतना तावन बचाव केल्लो मोरना तावन बचाव केल्लो आमचे शिराप आनी कितें आमचे आज कश्ट आनी पुरो आसा ते सगळे कान घेवन कुर्सा गेल्लो आनी आमकां ससना जिवीत दिल्लो कितलो बरो सोमी आमचो ते गोडतें देणे सर्गींचें देणे ससनाचें जिवीत आनी आमकां नास करच्याक तो आयिल्लो मगार आमकां बचाव करूंक ससान जिवीत दिवंक देखून एक घडी आमचे दोळे दामप्या ह्या ताच्या वरत्या दिना खातीर आमी ताका अर्घां दिवया आसा जे सुमे करसूनची हर एक घडी आमच्या जिवितांत उपकाराक पडटा निमाणे आमी कितें करता आज ह्या संवसारांत आमी कितें जाल्या कितें कर नसांव कसलें आमचें काम कसली आमची वावर तें सगळें लेखाक येना तें सगळें उपरांत पयलें सुम्याचो मोह पयलें आमी कितें जावन आसा पयलें आमकां सुम्यान कितें केलां आनी तो कितें करता ताच्या मोगान ताच्या कुरपेन आमचें तें आमी नियाळ्या तें सर्गींचें दिणें सर्गींचें सुख ताचो मोग देखून त्या सुम्याक आमी अर्घां दिवन गव्या पुरबायचें गीत जो कोण सत्मानता ताका ससान शिवीत मेळटा आमच्या बुकांत दैवी गायन बुकांत H16 page 80 H16 ताळयो पेटून संतोशान सोमेचेर देश घाल
pavartan vishwasan sumya kamer gandaviam zokon satmanta zokon satmanta zokon satmanta sasan jivi zorta zokon bapakani putak satmanta sasan jivi zorta zokon satmanta zokon satmanta zokon satmanta sasan jivi zorta hallelujah zokon bapakani putak satmanta sasan jivi zorta ek dis sargar ami pavtana सगळ्यांनी चलतल्या तसमी रूप रूप आम्ही देखतल्या तजे संगे आम्ही बसल्या तसमी त्याच्या मोगान आमकां घेतलो आमचे गदीर संसारी येऊन आमकां सोडयलो आम्ही बापाशी वेच्या सर्गाक वेच्या तसमी निरंतरी आजस या संसारात आम्ही असताना अर्घां दिव्या स्तुती करया ताका महिमा दिव्या तजे ते संतोष पव्या एक दीस सरगार पावतास हांव सगळ्यान चलतलो ससनाच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिविता एक दीस सरगार एक दीस सरगार पावतास हांव सगळ्यान चलतलो ससनाच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिविता जोकोन जोकोन सदमांता जोकोन सदमांता ससान जिवी जोडता हालेलुया जोकोन बापाक आनी पुताक सदमांता ससान जिवी जोडता एक दीस सरगार एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यां नाचतलो ससनाच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या जिविता ससनाच्या त्या जिविता जोकोन जोकोन सदमांता जोकोन सदमांता ससान जिवी जोडता हालेलुया जोकोन बापाक आनी पुताक सदमांता ससान जिवी जोडता वय ओडा मोगान ओडा आनंदान उल्लसान आमी गव्या हे सगळे समयाचे देणे आमकां आमचे म्हणले कितेंच ना आमी समयाचे आमकां मेळची चडवण समयाची सर्गाचें ससनाचें जिवी समयाचें ताचेर पातये दिला आमकां तसो मोग करतले आमकां ताचे तेंची येतले आमकां तोच आमकां जोड दिता ताची स्तुती करचां आमकां ताच्या कृपेन मोगान भरता ताचे समयाक निरंतर गांधवया स्तुती करया गावया एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यान गायतलो ससनाच्या त्या जिविता जेजू संगी जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिविता एक दीस सरगार एक दीस सरगार पावतस हांव सगळ्यान गायतलो ससनाच्या त्या जिविता जेजू संगी जेजू संगी हांव बसतलो माथ्या कुरो घालतलो ससनाच्या त्या जिविता जोकोन जोकोन सदमांता जोकोन सदमांता ससान जिवी जोडता हालेलुया जोकोन बापाक आनी पुताक सदमांता ससान जिवी जोडता वय हांव सदमांता वय हांव सदमांता वय हांव सदमांता ससान जिवी जोडता वय हांव बापाक आनी पुताक सदमांता ससान जिवी जोडता वय हांव सदमांता वय हांव सदमांता वय हांव सदमांता ससान जिवी जोडता वय हांव बापाक आनी पुताक सदमांता ससान जिवी जोडता ससान जिवी जोडता ससान जिवी जोडता ससान जिवी ससान जिवी जोडता आम्ही स्तुती करूया हालेलुया हालेलुया ख्रिस्त दे मुझे मुगाळ भवन आणि बहिणीनो
प्राचीत कळच्या पंचव्या हफ्त्यांत आमी आसा. भोवला गे आमी जाता येवचो हप्तो भगेवंत हप्तो जावन आसा आनी ती वर्ती जेजूच्या सुडवणेची घडिता नियाळची आनी तसो मोग साक्षी ताची सुडवण आपणावची भोवर्ती घडिता ती जावन आसात. भगेवंत हप्त्यांत आमी नियाळूंक वता. पूण आज जेजू आमकां ह्याच हप्त्यांत ताचे विशयांत वा ताचेर दिश्ट घालूंक आमकां आपोवणे दिता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयल्यार मैसेर अन्यांत इज्रायल परचेक सलोन वर्तासतना इज्रायल परजा हट्टी परजा पुरपुरता आनी जायतें पुरपुरोवन सुरसुरोवन आसतना देव तांचे मदें विकाळ स्वरूप धाडटा. विकाळ स्वरूप धान्न थोडीं ते सरोप साबोवन मोरतात पूण परत्यान तीं देवाक उलो मारतात वा मयचे कडेन सांगतात सुम्या कडेन माग आमची दया करूंक काकूळ तूं करूंक आनी मयचे मागता. मयचो देवाचो मनीस आनी देवाक उलो मारतना देव तांची दया करता परत्यान आनी तांकां त्या सर्पांतान विकाळ सर्पांतान बचाव करच्याक एक पितूळसो सरोप एका खांब्यार उबारचे मैजेक सांगता. आनी कोण ह्या पितूळच्या सर्पाचेर दिश्ट घालता तो बचाव जातलो म्हणटा आनी ती बचाव जातात. आतां पितूळचो सरोप कित्याक मुगाळ भावा आनी भयणी पवित्र पुस्तकांत सरोप म्हळ्यार वायटाचें रूप. सो वायट कितें करता? वायट आमकां देवतान पयस करता. देंवसार आमकां देवतान पयस करता. देवाचो तर म्हणटा सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक विभाड करूंक. देखून एक वायट वा कितेंय आमकां देवतान पयस करता तें वायट. देखून सरोप वायटाचें रूप. देखून सरपाक उबारचें म्हळ्यार जेजू खांब्यार वा खुर्सार जेजूच्या मरणा मुखान खुर्सार कितें जाता गे म्हळ्यार इवन सरोप सरपाक वा देंवसराक सयत जेजू पाडाव करता. आमी वाचतां हेब्रेवांच्या बुकांत हावस्वर दोन चवदावी ओळ आमी काडल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता. हेब्रूस चॅप्टर 2 हेब्रेवांचें पत्र हावस्वर 2 चवदावी ओळ आमी वाचता. आनी आतां भुरगीं रक्ता मसाच्या सैंबाची जावन आसता जेसूय ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो आमचे बरीच मनीस जालो हाचे वरवीं मोर्नाचेर पदवी चलयतल्या सैतनाक आपल्या मोर्नान ताणें पाडाव केलो. सैतनाक सैत जेकून जेजू कुर्साक वता आसतना मुगाळ भोवा आनी भिणी सगळें व्हरून गेलो. पातकां व्हरून गेलो, आमची पिडा शिडा व्हरून गेलो, सैतनाकी व्हरून गेलो. सैतनाकी आपल्या मोर्नान ताणें पाडाव केलो. खुर्सार देखून आमी म्हणचें गेदाळे सैटन इज अ डिफिटेड एनिमी. सैतनाक आमी बियेजे म्हणना. सैतान ताचें काम, पूण विशेशता कितें म्हळ्यार सैतान ताचें काम करता बरें कर. पूण आमी सैतनाचेर दिश्ट गेली न्हय, आमी दिश्ट गेलची सुम्याचेर आनी ताच्या खुर्साचेर. तेका अरण्यान कशें तो पितूळचो सरोप त्या खांब्यार उबारलो म्हळ्यार थंयसर नास केलें सक्कड सोडवन तें प्रिफिगरेशन ऑफ क्रायस्ट क्रुसिफिक्शन. खुरीस खुरीस खुर्सा मुखान सुमी वा देव ताच्या पुताक दान आमची सोडवण करता म्हणून सुम्यान त्या घडये दाखोवन दिल्लें. आनी सोडवण संपूर्ण सोडवण इल्लीशी न्ही, हर एक संगती सुम्यान खुर्सार काडल्यात मोडल्यात. सैतनाचें बोवाळ मोडलां, पाडाव केलां आनी शिरापी काडले. गलात घरान शंपत हावसवर 3:13 ओळ आमचे खातीर खुर्सार उमकळलो तो शिरापलो जालो. आनी अशें आमकां हर एक नियमशास्त्राच्या शिरापांतान म्हळ्यार पर्ण तेस्तामेंतान आमी कितें वाचतां नियमशास्त्र लॉ कितें सक्कड पर्ण तेस्तामेंतान तें शिराप म्हळ्यार तेजेसून काडले. तेका नव्या तेस्तामेंताक आमी येत आसतना जेजूचे दीस घालतना आमकां कळटा आमकां आमी शिरापांत आसा जें म्हणना. खंयचेय शिराप पुर्वजांत हांव नायिल्ले जेजू थंय संपूर्ण जाता. देखून पोर्नो तेस्तामेंत संपूर्ण न्हय, संपूर्ण जावचें नव्या तेस्तामेंताक येतना संपूर्ण करचें जेजून आनी हें केल्लें जेजून खुर्सार. देखून आमी कितली खुर्साचेर दिश्ट घाली जे आस आमकां खुरीस जाय. थोड्यांच्या घरा आज गेल्यार खुरीस ना,
खाली जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे गिमाज दवरून आसा. कोणें ही सांगलां तांकां खुरीस काडा म्हणून. खुरीस काडल्यार मगाळ बाबा आनी भयणी खायना. खुरीस आमकां गरज. त्या खुर्सार समयान जीव दिल्लो आमचे खातीर आनी ती सोडवन केल्ली आनी कितें आमी सगळें काडलें तें आमचें उडा आसा काडूं आनी तें आमी पातयूं आनी त्या खुर्सार त्या समयाचो मोग नियाळूं आनी ही देवाची खुशी बापाची खुशी जावन आसल्यान तें येवजन देवाचें आनी ह्या येवजनांत आमी आसचें. आज समयाचो पटलाव केल्ली आमी, ताचो मोग ताची ताचेर दीस गेल्ली आमी. खंडीत ह्या वटेन आमी आसांव तर पाती येता मोग करता. खुर्सार संपूर्ण सुडका दिल्या म्हणून आमी ती सुडका घेता आनी ती कृपा समीन समकान दिता तर समी आमकां बचाव करता. देखून मोगाळ बाबा आनी मिनी गडी आमच्या दोळ्यांत आंबी आ सकळां आमचे दिस्त सुमयाचेर गेल्या, ताच्या खुर्साचेर आमी गेल्या, त्या खुर्सार आमचे खातीर ताणें कितें सखड केलां तें नियाळ्या आनी त्या खुर्साक आमकांच समर्पण करया. जें कितें आज आमचें तें आसा म्हूण आमकां भोगता, जावं आमचीं पदकां, जावं आमचे कश्ट, जावं आमची पिडा शिडा, जावं आज सैतान आमकां नाडटा, ताळणी ओडता, चिजुतान पयस करता, जावं आज आमी कश्टां वयर कश्टांत आसा, आमकां कोणी बचाव करचो ना म्हण आमी चिंता वा बरवसो सांडला, निराश आमी जाल्या, जावं आज खंयच्याय तरान आमी एका बांदपासान बंदडेंत आसा, शिजू सुडका दिता. तर ह्या घडये दीस घाल मागया आमी, सात जाल्यार आमी दिमी घाल मागया जेजूच्या खुर्साक. ह्या सक्रामेंतान तो आसा, आजर आसा, खुर्सार आमचे खातीर जीव दिल्लो, सुडवन दिल्लो. दीस घाल हांकां धार गायतासतना आमचें समर्पण करया. आमच्या बुकांत L16:163 दिसला हितून ह्या घडये जेजूच्या खुर्साक. दिसलाय तू या घडी त्या खुर्साक, मोगळ जेसू तुझे खातीर राखोन आसा, सोडवोन दिल्लो जेसू समी तुझे खातीर त्या खुर्सार उमकारलो. दिसलाय तू या घडी त्या खुर्साक, मोगळ जेसू तुझे खातीर राखोन आसा, सोडवोन दिल्लो जेसू समी तुझे खातीर त्या खुर्सार उमकारलो. वय आमचे सर्वस्व समयाक दिव्या. समयान खुर्सार आमची सोडवोन केल्या म्हण पातयो, तेस सोडवोन समय आमकां आजय दिता म्हण पातयो, तसो मोग तो आमकां कळीत करता म्हण बरवसोन. अशें कितें आज समयांतान आमकां पयस करता तें सगळें ताका दिवन मागया. जावं पातकां, जावं पिडाश्रा, जावं आमचें तत्वार, जावं आमचें अस्कतकाय, जावं कितेंय कसलोय बांदपास सगळें जेजूक बटोवया आनी मागया. संवसारान मनीस कितलो खोटो जाला, मोरूं कापना कासा म्हणलें विसरून गेला, पदकाची मजुरी मरण म्हणून त्या मरणा वरवीं सासना केम कोण म्हणून. ह्या संवसारान तुका कितें सुनेना, मरताना मनीस कितें व्हरूंक सकाना, तुझ्या पातका खातीर आपलें रगत वारूं चिजून खुर्सार धांवन आमची सोडवोन केल्या. दिसलाय तूं ह्या घडये त्या खुर्साक, मोगळ जेजू तुझे खातीर राखोन आसा, सोडवोन दिल्लो जेजू समी तो
Păi măgar băvanii băi ne-am cedis ce galăm, ce zuce ras. Apnac, păi rubartă să ne-a dărnit am. Am să mă isam că mă ce sărși în urtă l-o mărlă să mă. Ani mă ca să tmă întâlări e cleac să s-a încivit Am ca îngris să cărșea că sunt sărac ai l-o dublo toza l-o. Părindu-ne încendu-sără împătreau sără 8-9 ori mântă. Sumia Jesus ce udar pon tu mi pălea. To Crist tari am ce gătir dublo zălă. Tăce durbol ca ai vorbi am ca în Crist cărci tăci cu și zavnă zălă. Tis cu și bapa ci, ten su iogen de vace. Asta ce dișcă, am ca zbedona mi magia. Devam ca să duon de da. Devam ca băceau gârta. Devam ce besau îngălta. Devam ca surca de da. Sonsara tamka grace karcha dublo salo amso sod wonda tata cha moga kite kanik divya jivitam chinta ka samarpiya istilai tum ya gadiye thakur sat Mogal Jesu tu ce ca tiri ra corasa Sudu on dillo Jesu sumi Tu ce ca tiri tia cur sarum kardo Destilai tu ya gadi tia cur sate Mogal Jesu tu ce ca tiri ra corasa Kuluon dillo Jesu sumi Moche ka tir tyakur sarum kalo Moche ka tir Moche ka tir tyakur sarum kalo Amche ka tir Amche ka tir tyakur sarum kalo Dori hat bari astuti kari Hallelujah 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 Am ce sărbun kelo do am kamachau kelo Hallelujah Am ce bat ka pida shda sapad kan saidna padav ka Hallelujah Varanas kan sa sanchve son lo Jesu Tu ka mere gan te sra asu Tu chana nam ka ashirvadit ka Ya su cha maga te kurpe nam ka bar Soram chaban pas bandade dam pide dam white dam Kari ek chege de am ka tu cha maga dam pais karta smya surka Amche pidashra smya bari kar Amche askat ka inam ka adhar de Tu zo moga mi sar na ni sar sakom Tu ka lah gin surom Tu cha kur sache dish galom Smya tu cha sudvo ne in chiyom kam ka fa vagar Hallelujah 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 Agi ami vishishtya savangati rase Zalma divasa charan karchi Shaunit D'Souza, Mumbai, Janice Suarez Sandegatte, Jovel D'Souza, Vijayadka, Cynthia Jukim Sikivera Thane, Argandim Visarla, Santun Chamanak, Vair Pudili Vos Mille Katir, Ashwinani Kutam Canada, Stephen Nazareth Israel, Sumitra Barkur, Chuvita Ani Arun D'Souza, Diana Suarez Sandegatte, Barabalai Kekatir Vishes Tessam, Clement Mario D'Souza Nikutam Barkur, Devadin Zellan Suda Samigartam, Rosie Fernandez, Ani Calistus Fernandez, Pulgadindlat Magde Silvia de Costa Kuwait, Marcelin Pinto Beltangadi, Kutman Sarl Lambaso Baptist Mendonsa, Garjevandan Chat Magde Gracie Flavi D'Souza Miar, D'Souza Nikutino, Kutman Sarl Lambaso Rita Fernandez Mumbai, Florin Mascarenas Barkur, Carmen D'Souza Goa, Agnilani Bosyam Fernandez Dandeli, John Noronha Thane, Tashin's birth anniversary, Cecilia Menages Bajpe. Anchisame, am kambeton, sumyachin besam, amisun gavyan, timbigalyan.
प्रवेश गीत हमें देवी का नंबू कांता हूँ गीत नंबर ये तेरा पांच संको सवीस बापा समर सर्व या मी एकटाई जाल्या भक्ति नानी माना उतरते आयको काम का समर्पण पोवी त्या बलिदाना ये या गव्या सर ये का स्थळ्या उल्ला सुंद्री एक देवा गीता गाया नाने अर्गा दिव्या नाने केल्या सरूप करा बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आयचे प्रवेश गीत भोव अप्रभायचे जावन आसा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरू थिर राव काळीज घटकर आणि सर्वेस्पराचेर पाती येऊन राव आणि वो संदेश आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा जेजू आमकां आपयता ताचेर आमी दिश्ट लावंक ताच्या खुर्साचेर आणि ताणें दिल्ली सोडवोन वा ती गडीतां सोडवणेची आमी नियाळूंक भोव लागीं जाता आमी भगवंत हप्त्याक पांचव्या हप्त्यांत आमी आसा जेजू आमकां चड आनी चड ताच्या खुर्सा कुशीन आमकां ओडता कित्याक थंयसर ताणें सोडवून आमकां जोड दिली तर आमी ताच्या सोडवणेंत आसा जय मोगांत आसा जय ताचेर पातये जय म्हणून तो आमकां आपयता तर आमचे थोड्या आमी दंप्यां एक घडी ह्या बलिदानांत आज सुम्याक आमी परत मेळटासतना आयकतना तो आमचे थंय येतना एक कुरपा आमी मागया सुम्याचेर सदांच आमी पातयेवन रावूं ताचो मोग करूं ताच्या सुडवणेन जियूं म्हटल्यार आमच्या जिवितांत सभार पवटी विविध कारणांक लागून सुम्यातावन आमी पयस केल्ल्याक आमचें जिवीत आमी असमाधानाचें कश्टांचें खंती बेजारायचें विविध तरांच्या बांदपासाक वायटाक वळोग आमी जाल्यां तर आमचीं पदकां आमी वळखोव्या सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें पुगसाणें आमी मागया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो सगळे हांव सारून सांगता मनांचे दोन तोंडां सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो मुसो अपराध हो मुसो अपराध हो मुसो बोडो अपराध ह्या पसोत भगवंत सदांच आमकां मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो मातशे कितें आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात घरांत म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावू सोमिया काकुळत सोमिया काकुळत कर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझी खुशी पाळून तिरायेन तुझी साखरी करूंक आमकां कृपा दी आनी असली आमची देख घेवन प्रितुमेचेर आमच्या काळार तुजी भुरगीं वाडत वसो आनी तांचे सुगुणेस्त जिवीत दिसान दीस अदीक परजळूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
Jiyatani razvor salita sasna cha sasna. Amen. Ganan pustakanle vasap. Tya disani Israel parsa hor parvatan baisarle ani edamacha deshacho bavada kaduno vechi khatir tamre derecha vater geli. Vate lokanchi susnikai sukli ti deva ani Moise virodu ulong lagli monono amka ejitan likita bair kadli aryanand morongo hanga kanna udakna amka dadoshi kirnatle hya kanaso amka kantalo aila dekon seres pran lokamode vikal sarab dadle te lokang sable antanche paiki jaitte mele tedna lok Moise ailo antani male ami sereshpura antuche virodh ulon pata kele ya sarpak amche modle katche katir sereshpura lagi vinanti ker deko no Moise na lokam basat magle ani sereshpura Moise male ek pitoch sarop ker ani to ek kambyar ubar sarop sablele vyakti na tace des galiară te vastele. Decă nu mai cenă, e pitul să sărăb chelă. Deva ce vătără, Deva ce vădupcar. Sloc, servespura mă ce magne aică, ani mă ce mor băbă tuge mucar pavondi. Servespura mă ce magne aică, ani mă ce băbă tuge mucar pavondi. Servespura moce magne aică, ani moce băbu tuce mucar pavondi. Moce acanda cea vela, tuce muca molă tu lipăi năca, tuce cană moce și părti, hauntu ca ulă martana vechi vechi măca zabdi. Sloc, servespura moce magne aică, ani moce băbu tuce mucar pavondi. Her rasta servespura montată, tia nava ke pietele pritime cha sir rai tuje mai me mukar kalvaltele serves ko sion shar pratyan ubartalo ane aple vade mai me pratyaksh jatalo tedna gat adar natlen chi prata to aikatalo antan chi vinandi to pelko tiras karso na slok serves ramu che magne aik ane muchi bhaktuje mukar pavandi antuche mukar jan nitle porchen deva kana vache katir te mukle santade pasat etle bon asso kaidache vilap aikonko morna che parman dalyang sutka diemko devan aple mahonat pavitra stan taunu sekla dis kale sagatan pritime che tane nazar kale sloka serveshpura muje magne aik ani bhobo tuje mukar pavondi udgar vandan tu ka krista mai me paritraya vandan tu ka krista mai me paritraya bi sauna satya vachi utar Ompi tostu Krist, zaka to melta, to sasnig belta. Vandan tu ka Krista, mai me paritraya. Vandan tu ka Krista, mai me paritraya. Servespor tumce sove asu tumce sove asu zuam parmane Jesu Krista ci shvarta mai ma tu kai somya
जेजू परत्याने सांगी लागलो, हांव भायर सरन वेता, तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण तुमच्या पातकांतच तुमी मरतल्यात, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकोन जुदेव म्हणोंक लागले, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो, तशें जाल्यार हो कांय जिवघात कन्न खान घेता काय? जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे आनी हांव सर्गींचो, तुमी ह्या लोकाचे, हांव ह्या लोकाचो न्हय. देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें, कित्याक आसा तो हांवसू म्हणून सत्मानले करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्याक? तुमचे विशयंत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा, तरी म्हाका धाडलेलो तो सतैवंत जे हांवें ताचें तांव आयकलां तेंस हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशयंत उलयतलो म्हणून तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवस म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजे सखी हांव कांयच करिना म्हणोनी आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणोनी तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलेलो म्हजे संगता आसा, म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंस हांव सदांच करतां. तो अशें उलयलो देखून सबार जण ताका सत्मानूंक लागले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. ख्रिस्तदय म्हज्या मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, कितलो बरो जेजू आमचो, कितलीं बरीं उतरां ताचीं, आनी ताचीं उतरां आयकोन आज आमी निमाने वांजलांत लास्ट उतर आयकलें. अशें तो उलयलो देखून सबार जण ताका सत्मानूंक लागले, कित्याक जेजू कितें उलयलो आनी जेजून कितें केलें? जेजू म्हणटा, म्हजे सखी हांव कांय करना, सगळें हांव म्हज्या बापान कितें म्हाका सांगलां तो कितें कळीत करता आनी ताची खुशी कितें जावन आसा तें हांव करतां. आनी जेजून तशेंच केलें, दुसरें कांय ताणे ह्या संवसारांत करूं ना, बरेंच केलें. जें कितें बापान ताका सांगिल्लें फरमायिल्लें तेंच ताणें केलें. देखून मगाळ भावा आनी भयणी, आज आमी कितें करता? सभार पोटी आमची मत वादिश्ट जेजूतान पयसता, आमची दिश्ट आमच्या पातकांचेर वेता, आमच्या अस्कतकायचेर वेता, वा आमच्या कश्टांचेर वेता, वा आमच्या कंती बेजारायचेर वेता. पूण जेजू आमकां कितें सांगता? आमची दिश्ट कान आमी ताचेर घाली, ताच्या कुर्साचेर. आजयच्या वांजलांत आमी आयकलें, म्हाका वयर उबारता आसतना धरणीतान हांव सगळ्यांक म्हजे सरशीं ओडतलो, आनी हांव आसा तो हांवूच म्हूण सत्मानले करी तुमी तुमच्या पातकान मरतात, कित्याक आमच्या पातकांत हांव वायटांत हांव पिडे चिडे जावन खंयच्याय बांदपासांत हांव आमकां बचाव करूं कोणाकच जायना, केवल जेजून करियेत. आनी ताणें केलां. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, ते विकाळ स्वरूप सबल्ल्या वेळार पितुळेचो स्वरूप उबारलो, खांब्यार दिश्ट गेल्ले, बचाव जाले. ते जेजूचे खुर्साक एक्चुली ते प्रिफिगरेशन ऑफ क्रायस्ट डॅथ क्रुसिफिक्शन आमी म्हणटा, आनी थंयसर खुर्सार सुम्यान सक्कड केलें. आतां आसा तो हांव म्हळ्यार मैजेक देवान कळीत केल्लें तें नांव, जो आसा तो हांव, आय एम हू आय एम. आनी तोच जेजू उपरांत येवन ते बापाची वळख आमकां दिल्लो, देवाची ताचो मोग आमकां, ताची सोडवण आमकां दिल्लो, आनी आज ताचेर आमी दिश्ट घालना सावन तर ताचेर सत्मानून ताचो मोग कर, न्हय आमचें उणेंपण, न्हय आमचीं पातकां,
ne amce căsălei tătvarva, câte ea sunsăr antăzată a te îngheun nava mi, când te însă cărge zuc diun, tăne matram cam băceau cărie, de tăce te am cam surca să sămpun. De când aici a șluc în tăme mâle, sărvez pără mâșe magne aic, ani mâșii bop tu ce mâcare, pavândi. Când de când am mâctau, câte am ce să că am cam cai în curung zaina, de când am misagetau, aradan cărtau, ada ami prachit călaria panșve aptean da sau, ani eu însă apto băgeu în tapto, bău la gin sărtau ami, te sărbune și îngrita ani alu, ani ami lagin sărtan am ca sărbune sărt suntus pavaje, câte ag sărbune sărt suntus ullas saije, câte ag în suglende van am ce gătir kela amunon, ani azunto am ca anti curpa dita, ta so mok călit cărta, ta ci sărbun călit cărta, am ca băcao cărna sa, am ca jizu sărgim vorna sa amunon. Dacă nu am ei în saval cărige, aici am înjelanta să le Jezu plon, cursac plon, tărtun, conu, who are you? Ani de la Jezu am ca sancta, to con mâna. Am de să moc câte, am de ce sârbun câte, sâgle, to am ca călit cărta. Până am ce diști ta ce ta un ghili izălear, cursa ta un, Jezu am ca mântălo, tum ce la ghea mea ulo unce închitea. Beste ulo unce. Tum ce cade ulo ni preje în nam dălo. Ce zice cursa ce ram ce diști asta zălear, ta ce moga în sârbun de mea asta un zălear, am ce te insuntus asta. Samadana sa, taci surka ami disandis, na keval bhagyam taptyan, puna azis, yasugri ami bhaktelyam, taram chidhola dampyam, ikurpa magyam, sumi achir dist kalum, sumi tosu asa to haum marlo, amka surailalo, am sumokkelo, anta chir dist kalum kam kaapailalo, taci survone in jiyon, yasum sarant, uprant, ami baba sumeasha sarva samche mogal baba kani javun tu ka dita manun tu ge dayal baba gal tu tanche tu je besa Mucha babaino mucha antum che balidana sor padvidarda baba pak mantata slen samun magate mucha antle balidana aple mana kare mai me kam tinakya puis gadava sus por manun ge sarvespara ho parikpana so yajna amitu ka betita tache urvinda enam che pat kam bogos ani am che sakt athir kalza tuja mogan sambalun tuje shi am ka salon war Ya mi maktau tu jabta Jesu che navi. Amen. Sarves por tum che sove aso. Tum che sove aso. Am chi kalza ubaruya. Amiti. Sarves paratai ubarta. Sarves parakamcha deva dinvasuya. Vai ashami korum pavo. Sarves parapavitra bapa. Sarpadvadrani sasnacha deva. Sar kaliyani sarte amituka dinvasung pavo. Ho kaido niti soanyam cha faidyasu. Tuja apta cha kasta murna varmi sagla sumsaranchi vit merle ani amchi kalza kurung pauli tuje mai me chi vakanni abla kursa cha utra avartya bolan jezun sumsarachi nit keli ani apli podvi fankeli dekunata sagla devdutani bhakta sangati Anandana mi tuji stuti gaita. Pavit, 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 sarvaram so sarves portu. Sargani samsar bharla tuja, vaibhava. Usagi dukha jaya.
बापा क्रुसुं पवित्र तुं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कर स्मरण ससूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेसपरी जवान जातस आनी कालस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सासणी करारचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशे बसोत तें वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुट परगटुया सौम्य जेजू तुझे मर आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पो आमी परगटा तुझाये सौम्य जेजू आमी अतेता बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवन पुनस आमी भक्ती पणी उडास करता आनी हो जिवीत सुंड आनी सुणची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें दुखना आमी तुका दिन वसावं आनी जेजूची कुडरगत सवतल्या आमा समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या प्रतिमेच्या विस्तरल्या तुझ्या पवेशभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा पेद्र पावल आमच्या गोली बापा आनी सगळे अजकी वर्गा बराबर तेका प्रित्म गांद वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो दरम्यान ते आमच्या बाबा बंची काकूत कर तांकां तुज्या जगत मेला समेस्तांक तुजे परसळ मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तायेन दाय करून मागता हांव ओंकार मुरितेबाची माय संगाती सांज सत्यसपती सांत आर्नॉन जॉन्सन येसवीरचो घडणार जुजे फ्रेनार मॅच चायनागलो येसूचो पयलो मिशनरी येसवीरचे मार्तीर भगवंत धर्मदान सर्व काळी तुका मान म्हळ्यार सगळ्या भक्ता बराब सस्नांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी मायमाग आमकां फवक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ते पवित्रत्मेच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सदांस आमी समयाचेर दिश्ट घालून ताच्या मोगांत रावोंकू ताची सडवोनो ताच्या सडवणेन जियो जायशी कृपा समयातान आमी मागून घेवया आनी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजे नांव पवित्रांव तुजे राज आमकां येव तुजे कशी सगळां जाता तशी संवसारान सांव आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे स्कुलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दायकुण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरो शान तेकतल्याक आमकां तुजे उदार काकूळ दीन सर पदकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गून कर कंदी बेजारायंतली आमकां निवार सैतान दुस्मान अर्थ त्या पासांतली ताच्या कुतंत्रांतली आमकां निवार
आणि सोराकांत अक्लसंतली अमका वाटे किदारा स्वर्गी पदवी आणि महिमा तुझे ससनच्या ससना एकडी पोर आम्ही शांती खातीर मागया आमच्या काळजांनी कुटुंबांनी संबंधान गावान देशान परगावान विविध राष्ट्रांनी शांती समाधान स्थापन जावं. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशळ परमंतिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुमची येता आनी रास वर सलयता ही ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची एकागृत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची एकागृत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां आश्रय आश्रय जाम जगा करतले आमच्या आत्म्यात भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर कुर्सार ताका उबारलेलो आमकां जिवीत जोड दिल्लो. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती आशिळी जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हजे म्हाका फवना सोमिया तुका सेम कत्रे येण्याक तुझ्या हांव राखोन रावता स्वागत तुका आवाजिता जीवित मुझे समर्पिता प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा आमच्या काळजांनी तुझ्या जिवीताची आणि मोगाची तान वाडय आणि या सर्गींच्या देण्याचे जरीशी वसोंक आमकां दिसान दीस अदीक उर्बेवंत कर. हे आमी मागता येशू ख्रिस्ता आमचे सुमिया वरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू आमेन. वसुनिया येशूच्या मोगान आणि शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडुका जेजू सोम्या आता पादकार अर्धा जिणी बोलू खंडीत निश्चय करता भोगोस माका जेजू तुझी काकूत मागता पादका मुझी आयचन सोडता खंडी सोडता भोगोस माका जेजू तुझी काकूत मागता पादका मुझी आयचन सोडता कंडी सोडता मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां